नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय अर्थसंकल्पात गोंयाच्या शुल्काच्या वाट्याक 5,570 कोटींचो निधी मेळटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. ह्या अर्थसंकल्पाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ह्या वेळार पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो आनी उदका पुरवण खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हजर आशिल्ले. अर्थसंकल्पात दरेकी राज्याक केंद्रीय शुल्काच्या येणावळीचो वांटो मेळटा. हातूंतल्यान गोंयाक 5,570 कोटी मेळटले. फाटल्या वर्साच्या म्हळ्यार 2025-26 अर्थसंकल्पात गोंयाक जानेवारी मेरेन 1,405 कोटींचो निधी मेळ्ळा. अर्थसंकल्पात भलायकी वाठारा खातीर बऱ्योच येवजण्यो आसात. योगा इन्स्ट्रक्टर नेमपा सयत 1 लाखा वयर पॅरामेडिकल कर्मचारी तयार करपा खातीर प्रशिक्षण दितले. हाचो गोंयाक लाव जातलो. पर्यटन, नुस्तेमारी ह्या येवजणेचो लेगीत लाव जातलो अशें मुखार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी अंदूच्या अर्थसंकल्पात रेल्वे खातीर 2.93 लाख कोटी रुपयांची भांडवल म्हणून तजवीज केल्या आनी मंत्रालयाक वट्ट 2.78 लाख कोटी रुपया खर्च करपाक मान्यताय दिल्या. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी केंद्रीय रेल्वे राज्यमंत्री रणजीत सिंग बिट्टू हांणी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. गोंयच्या रेल्वे खातीर 515 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या अशें रेल्वे मंत्र्यांनी सांगलें. अर्थसंकल्पांतल्यान रेल्वे खातीर अत्यंत म्हत्वाकांक्षी आनी क्रांतिकारी घोशणा जाल्या. देशांत रेल्वे संपर्काची गती वाडोवपा खातीर 7 नव्या वेगान चलपी रेल्वे मार्ग तयार करपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सांगलें. केंद्र सरकारान देशांतले 7,000 किलोमिटर रेल्वे रस्ते वाडोवपाचो संकल्प केला. ह्या 7 कॉरिडोरांक लागून 4,500 किलोमिटर रेल्वे मार्ग पुराय जातले. महाराष्ट्र, गोंय, कर्नाटक आनी केरळ राज्यांतल्यान वचपी कोंकण रेल्वे हो देशांतलो म्हत्वाचो मार्गदर्शक टप्पो आसतलो. कोंकण रेल्वेच्या एकंदर सुदारणे खातीर जायत्या प्रस्तावांचेर काम चालू आसा. ह्या प्रस्तावांक मान्यताय दिवपाची प्रक्रिया चालू आसा आनी प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत एकंदर खर्चाचो अदमास उपलब्ध जातलो अशी म्हायती तांणी दिली. मडगांवच्या कोंकण रेल्वे अधिकाऱ्यांच्या विश्रांतीघरांत थळाव्या पत्रकारां खातीर आभासी व्हिडिओ परिशद आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार कोंकण रेल्वेचे उपमहावेवस्थापक बबन घाटके हजर आशिल्ले. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मांडिल्लें अदमासपत्रक विकासाभिमुख आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन साकार करपाक हे अदमासपत्रक मार्गदर्शक थारतले अशी प्रतिक्रिया असोचेमचे अध्यक्ष मांगिरीश पै रायकार हांणी दिल्या. नमस्कार, हांव मांगिरीश पै रायकार. आज ह्या बजेटान विविध क्षेत्रांत सगळ्याक तांणी एक घटाय दिल्ली आसा. देखीक आरोग्य, एज्युकेशन, इन्फ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्री आनी युवा शक्तीचेर भर दिवन तांणी ही एक मोठी मोख आंखिल्ली आसा. अंदूचो शिगमो गोंयच्या 19 वाठारांनी 5 मार्च ते 18 मार्च ह्या काळात जातलो. शिगम्याचे खाशेले अशें आकर्शण म्हळ्यार रोमटा मेळ. प्रत्येक रोमटा मेळ्याच्या गटात सुमार 150 कलाकार वांटो घेतले. हे शिवाय पारंपारीक तशेंच सैम आनी हेर तरेच्या चित्ररथांची मिरवणूक जातली. सांजवेळा 4 ते राती 10 मेरेन थारायिल्ल्या वेळा भितर सगळ्यो कार्यावळी सोंपच्यो हे खातीर यत्न जातले अशें पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी सांगलां. तुये हॉस्पिटलाच्या नव्या वास्तूचें उक्तावण काल जालें. ह्या फुडें तुये वाठारांत वैजकीय महाविद्यालय आनी नर्सिंग महाविद्यालय स्थापन करतले. बरी भलायकी सेवा दिवपा खातीर हे हॉस्पिटल म्हत्वाचें थारतलें अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हॉस्पिटलाचें उक्तावण केल्या उपरांत केली. आज आम्ही पळयता की पेडण्यातल्या ह्या गव्हर्नमेंट हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर तुवे ह्या हॉस्पिटलात आम्ही आज विच इज अ लिंक फॉर द गोवा मेडिकल कॉलेज. वेन इट इज अ लिंक हे आम्ही फक्त लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर लिंक न्ही. ऍट प्रेझेंट स्टेजीचेर म्हणजे इट इज अ मेडिसिन आसतले, ऑर्थोपेडिक आसतले, डेंटल आसतले, एक्सरे आसतले, ह्या सारकिल्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आयच्यान सुरवात जाल्ल्यो आसा. फाल्यां सकाळी तुमी म्हणटाले ओपीडी अजून सर्जरी सुरू जावंक ना मरे. माझे ऑफिस आणि डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस हे दोन्ही कोऑर्डिनेट करीत आसा. एक 4 ते चडांत चड 6 म्हयने हाच्या भितर ती ओटी सुरू जातली. म्हापशेंच्या जिल्लो हॉस्पिटला परस हें चड व्हड अशें हॉस्पिटल आसतलें अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. गोमेकोचे डीन दोतोर राजेश पाटीलाक ह्या हॉस्पिटलाचे नोडल ऑफिसर म्हणून नेमणूक केल्या. 100 खाटींची क्षमता आसलेल्या ह्या हॉस्पिटलांत सुरवेक 12 ओपीडी कार्यरत जाल्यात. जाल्यार हें हॉस्पिटल गोंय वैजकीय महाविद्यालया कडेन संलग्न आशिल्ल्यान तशेंच संशोधन केंद्र स्थापन जाल्ल्यान आतां भलायकी मळावेलें उत्तर गोंयांतलें हें म्हत्वाचें हॉस्पिटल थारता. पणजेंत गोवा पुस्तक महोत्सव 2026 नॅशनल बुक ट्रस्ट, भारत सरकार, गोंय सरकार आनी समर्थ युवा फावंडेशन हांच्या जोड पालवान आयोजीत भव्य पुस्तक महोत्सव पणजेंतल्या भाऊसाहेब बांदोडकर मैदानार 4 ते 8 फेब्रुवारी मेरेन नामनेच्या व्यक्तींच्या हजेरेंत जातलो. इंटरनॅशनल मास्टर राहुल संगमा हांणी वासुदेव ही धेंपो उक्ते फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत विजेतेपद पटकायलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला आनी किमान 20.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.